भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणत जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 287 दिसाची बासोणी 280 आणि 7 दिसाची ही बासोणी आज अशी आसा. मोगाचे न्हू हो सकाळचो वेळ तुमकां जण एकल्याक नंदन जाल्लो जावं दी आशिर्वादी जाल्लो जावं दी बेसांवांनी बरलो जावं दी कुरप्यान बरलो जावं दी एक दैवीक शक्तीन बरलो जावं दी आज तस सर्वेस्पो देव तुमच्या मुखल्यान वचूं दी वायटांतावन विघ्नांतावन अनवरांतावन तुमकां राखून उरूं दी. तरणाट्यांनो आनी भुरग्यांनो तसो सर्गीचो बाप तुमकां आशिर्वादांनी भरूं दी. आज कोणाची एग्जाम आसा जावं फुरो तसो देव तुमकां राखून दी आनी जाणवायन भरूं दी. दीस तुमचो सर्वेस्पराच्या देवाचेर पातयल्लो आशिर्वादीत जाल्लो दीस तुमचो जावं दी म्हणून आयचे दिसा मागया. मोगाचे न्हू उतार आज आमकां म्हणटा किर्तनान 22:62 वळी 8 साम चॅप्टर 62 वर्स 8 परचे सदांच ताचेर विश्वास दवर. फर्स्ट पॉयंट जावं आसा परजे सदांच ताचेर विश्वास दवर. परजे सदांच तुज्या देवाचेर विश्वास दवर. परजे तुका रचल्या देवाचेर पातयणी दवर. परजे आज अकंत येयला कश्ट येयला कितेंय कोणी तुका आज सकयल घाला तुजें नांवपाड केला अन्याय केला म्हण थंय स्टक्क जावन सांपडन खरगोन ह्या खंयचे संवयेक वळख जावन बसनाका. परजे सदांच तुका रचलो देव आसा. ताणें इस्रायल परजेक 40 वर्सां राखून वेलात. इस्रायल परजेच्या दोळ्यांत ते दुकां पळोवन मोयशेक त्या स्वता धाडलें. फाऱ्या वेतां सुटका लाभयलें. मात्र न्ही इस्रायल परजे खातीर सगळो दर्यो देवान उक्ते केलो. तो देव आज तुका आनी म्हाका म्हणटा परजे सदांच त्या सर्वेस्परा देवाचेर विश्वास दवर. ताच्या पुता जेजूचेर पातयणी दवर. प्रत्येक तरां जेजू लागीं आयिल्ल्या प्रत्येक तरां 12 वर्सां वयसा लागीं वचून थकोन वचून निराश जावन कंगाल जावन पयशे नासतना कंगाल जावन आयिल्ल्या 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक जेजूची दैवीक शक्तीचो अनुभव तिका तो कन्न दिता. 12 वर्सां पिडा नापयस जाता जिवितांत एक संतोष एक समाधान तिच्या जिवितांत जेजू प्राप्त करता. आज त्या खातीर तेच देवाचे तर म्हणटा की परचे सदांच तुझ्या सडवंदरा देवाचेर तूं रचल्या देवाचेर तूं सांबाळच्या देवाचेर आज पातयणी दवरत
आज म्हणटा की परचे सदांच ताजेर विश्वास दवर पहिले विश्वास. आज कितेंय कर देवाचे पातळीर विश्वास दवर. देव म्हज्या सांगात असो विश्वास दवर. देव म्हाका राखून व्हरता. देव म्हज्या भुरग्याक बरी वाट दाखयतलो म्हण विश्वास देवाचेर तुका आसूंक जाय. इम्पॉर्टंट म्हज्या मोगाचेर देवसार हे विश्वास देवा म्हाका चुकयता. कितली बावणी पळय म्हज्या मोगाचेर आमी मिसा वेता कितले मिसळता. ह्यो क्रिस्तान खरो जिवंत जेजू म्हज्या मोगाचेर आमच्या मदें हजर आसता. हर एक दीस म्हणटा की ही म्हजी कूड हे म्हजें रगत. हर एक दिसा आज आमी जर तर विश्वासान त्या पवित्र सक्रामेंतान म्हज्या मोगाचेर जेजूक तर आमी आराधन करता जाल्यार वर्त्यान वर्ते मेरिकल वर्त्यान वर्ते हिलींग तेच जावन आसा. आज म्हणटा फर्स्ट देवाचे तर परजे सदांच ताचे विश्वास दवर. ताचे मुखार तुझे काळीज उगड. ताचे मुखार हान्नान पिनेनाच्या मुखार काळीज उगडो ना. पिनेनान तिका केंडले. हान्नान सर्वेस्परा देवाच्या मुखार आपले काळीज उक्ते केले. हान्नान म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक एल्कायना लागीं आपले काळीज उक्ते करूं ना. तिणें सर्वेस्पराच्या तेंपलान गेली. सर्वेस्पराच्या देवाच्या मुखार आपले काळीज तिणें उक्ते केले. आपले काळीज तिणें उक्ते केले. देवाच्या मुखार आपले काळीज तिणें उक्ते केले. म्हज्या मोगाचेर आज उतार म्हणटा की ताचे मुखार तुझे काळीज उगड. कित्याक म्हणल्यार हर एक दिसा आमच्या काळजात विंगड घुट आसा. हर एक दिसा आमचे काळीज धैर्य सांडल्या बरी आसा. हर एक दिसा आमचे काळीज कोण ना कोणी व्यक्ती कुडके करते आसा. जावं फुरो बायल घोवाच्या काळजात दुखयता. जावं फुरो घोव बायलेच्या काळजात दुखयता. जावं फुरो तुम्ही भुरग्याच्या काळजात दुखयता. जावं फुरो कितें ना कितें घडिता आमच्या जिवितांत घडोवनच आसा हर एक दिसा. त्यात म्हणजे इन्नर हिलींग हर एक राती आमी न्हिदच्या पयले हांतुरल्या वेच्या पयले आमी बसूंक जायले शांत 5 मिनटां. सोम्या आज आमी कोणा दुखयला. कोणाच्या दोळांतल्यान दुखा गळयशिला ना. म्हाका कोणें दुखयला. कोणें म्हज्या दोळांतल्यान दुखा गळयशिला. जर कोणें म्हाका दुखयलें वच जाल्यार सोम्या आज काकोतका दाय दाखयतांची काळजांतून भोगसूंक आज म्हाका आदार दी. जर तुवें कोणें दुखयलें वच जाल्यार मार्क्स भरी न्हिदच्या पयले सोम्या हांवें कोणाक उतरान करण्यान दुखयलें जाल्यार म्हाका भोगशी म्हजे जेजू ही उतरां तांच्या काळजांत रोमान अशें तांचे काळज सगळें पेकय म्हणून हर एक दिसा मागया. हांगा म्हणटा की प्रत्येक जाण ताचे मुखार तुजें काळीज उगड. कित्याक देव एकलोच आमचो आसरो. देव एकलोच आमचो आसरो. किर्तनांत 18 ओळी 1 आनी 2 म्हणटा की देव एकलोच आमचो आसरो जावन आसा. देव एकलोच आमचो आदार जावन आसा. हांगा म्हणटा की ताचे मुखार तुजें काळीज उगड. कोणालाय तुवें काळीज उगड नाका. जर तूं तुज्या देवाच्या मुखार तुजें काळीज उगडतें जाल्यार हान्नान सर्वेस्परा देवाच्या मुखार तिणें तिचें काळीज उगडलें आनी प्रत्येक तरान जे काळजाचे कितें उणेपण देवाक कळीत जालें आनी प्रत्येक तरान देव एलिदोरी म्हणटा की तुका येवच्या वर्सां भितर भुरग्याचें देणें प्राप्त जातलें. तिणें कोणाच्या मुखार तिणें काळीज उक्तें करूं ना. देवाच्या मुखार रसल्या देवाच्या मुखार तिणें तिचें काळीज उक्तें केलें. ते देवान ती उक्तें केल्ल्या काळजाचे गाय पेकयले. मात्र न्ही हे भुरग्याचे तेणें वर्त्या प्रवादी सामुएल म्हणल्यार प्रवादक तिच्या गर्भांत जल्मचो हक्क अधिकार देवान तिका फावो केलो. आज परतूर म्हणटा पळय म्हज्या मोगाचेर किर्तनांत 50 वळी 22 म्हणटा. साम चॅप्टर 55 वर्स 22 दुसरे भासणी जावं आसा. तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड. हर एक वचे घेवन बसो नाका. हर इरारे बेजार घेवन बसो नाका. हरीस थकोन बसो नाका. आज म्हणटा की तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंड अळोवंक दिवचो ना. हांगा म्हणटा की तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. हान्ना हे वचे घेवन देवाच्या तेंपलांत आयली. हे व्हडले वचे कित्याक म्हळ्यार पिनेनान म्हणलें की तुका भुरगीं ना. तूं तशी तूं अशी तूं वांजडी. हे ते वचे घेवन देवाच्या तेंपलांत आयली आनी तुका गळोवंक लागली. आपले काळीज सर्वेस्परा मुखार तिणें उक्तें केलें. हांगा म्हणटा की तुजे वचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. हान्नाक देवान सांबाळलें. कित्याक तिणें सर्वस्व देवाच्या हातान दिलें. तिणें कोणाच्या हातान दिवना. तिका कळीत आसा जर एल्कायने जावंक गेल्यार पिनेनान जावंक गेल्यार म्हाका कांयच थंय तर मेळचें ना. इल्लेशें बुजयतली. पिनेना म्हणटालें हांवें वांजडे म्हणलें समाजाचे काळजा लागला बरें जालें. म्हज्या उतरांत दम आसा म्हणटालें. म्हज्या मोगाचेर तिणें कोणालें जावन तें कळ्ळें. कित्याक म्हळ्यार आतां भुरगीं जायनात.
आवांजरी आसा पिण्याला केंटे आसा जाल्यार देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. लूक 1:37 म्हणटा की देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. एकल्या म्हाका काळीज जर म्हणजे उक्ते गेले वयस जाल्यार तो म्हाका कितें तरी दिवंक साध्य आसा. जावं फुरो म्हज्या मोगाचें न्हू आज तुमच्या काळजांत कितले गुट आसा. जावं फुरो तुजें लॉन भरूंक जायना. जावं फुरो तुका ट्रान्सफराचें लेटर येयला तुका त्या सुद्दां रावूंक जायना. अनेक सुद्दां बदली जावंक जाय. जावं फुरो विजाचे समस्या आसा. जावं फुरो रीण आसा. जावं फुरो कावजिणी आसा. हाताखाली काम पोता पावना. जावं फुरो तुज्या भुरग्या पुताक तुवें काजार केलें. जावं फुरो समाधान झगडी आज पूत म्हणटा घरांतल्यान भायर वच. आज कितली समस्या आमच्या भितर भरोन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू. कितली समस्या आमच्या भितर बुडोन आसात म्हज्या मोगाचें न्हू. त्या खातीर आयच्या दिसा ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा उतार म्हणटा की तुजे वोचे सर्वेस्पराचे सोड. हान्नान तिचे वोचे सर्वेस्पराचे सोडले. सामुएल म्हणल्यार एका भुरग्याक तिच्या गर्भांत देवान घाले. तुजे वोचे तुज्याच माथ्यार दवर नाका. तुजे वोचे गोवाच्या माथ्यार घाल नाका. तुजे वोचे बायलेच्या माथ्यार घाल नाका. तुजे वोचे भुरग्यांच्या माथ्यार घाली नाका. तुजे वोचे आज कामाराचो हुद्द्यार आसा जावं फुरो कामगाराच्या माथ्यार घाली नाका. तुजे वोचे आज खंय बिजनेस करता तांच्या माथ्यार घाल नाका. तुजे वोचे कितें आसा तूं रसल्या देवाच्या मुखार बोस आनी उलय आनी सांग देवा आज म्हजे जीव जायते व्हडले वोचे आसा. हे कोणाच्या माथ्यार घालून कांय फायदो ना. ते दुस्मान काय झगडी निरासपण देवा तुका कळीत आसा. त्या मॅथ्यू चॅप्टर 7:7 म्हणटा की मागा. मॅथ्यू चॅप्टर 11:28 म्हणटा की येया मुझे सरशील कष्ट केलें न्हू वचून वयतलें न्हू दुकान आसलें न्हू अस्कर काय सांपडलें न्हू तुमी सगळीं म्हजेशी या. हांव तुमकां विशेव दिता. हांव तुमकां विशेव दिता. हे उतार जावं आसा. त्या खातीर म्हणटा की हांगा तुजे वचे सर्वेस्परा सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडळूंक दिवचो ना. हान्ना प्रामाणीकपणान जियेताली. हर एक दिसा देवाचो मोग करताली. केदाळे म्हज्या मोगाचें वाचा 1 सामुएल चॅप्टर 1:1 थावन सुमार 19 पर्यंत 18-19 पर्यंत वाचा. परतून हांगा म्हणटा की पळय तुमकां 1 सामुएल चॅप्टर 2:20 पळय थंय म्हणटा की एली एल्कानाक आनी ताच्या पत्नी आशिर्वाद दिवन म्हणालो हे स्त्रीयेन सर्वेस्पर समर्पिल्ल्या भुरग्या बदला तिच्या उदेशी तुका भुरगीं फावो करून तिणें एक आंगवण केली. कितें म्हणल्यार तिचे काळी सर्वेस्पर उक्ते करून म्हणा लागले की म्हाका एक भुरगें जाता जाल्यार म्हज्या वांसडपणांत तूं सुटका परतली. सर्वेस्पर हान्नाची दया केली. ती गर्भेस जाली. तिणें त्यागा पुतांक आनी दोगा दुवांक जल्म दिलो. एका भुरग्याक तिणें जीत देवाक दिलो आनी त्यागा पुतांक दोगा दुवांक म्हळ्यार 5 भुरगीं एक्स्ट्रा देवान बोनस जावन दिली. म्हज्या मोगाचें न्हू एक तूं देवाक दितय मल्टिपल 5 देव तुका फावो करता. आज तुजें काळीज तूं देवाक दी. तुका शांती समाधान बरेंपण आशिर्वाद कृपा तुवें जिवितां वाडोवन येता. हे घडी म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या दोळे धांपया गायन दवरी देवाक आमी अर्घ दिवया स्तुती करया वाकणया म्हज्या मोगाचें न्हू हांगाची 2 टेस्टिमोनी आमी आयकुया. सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या येयल्यासो सोम्या आदार दी कुर्पेसो मोग करूं एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या येयल्यासो
सोम्या आदार दी कृपेचो खाते बोळे तुम्ही जया म्हाका सांस तुम्ही दिया पेल्याचे पाय मोगान धुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया खाते बोळे तुम्ही जया म्हाका सांस तुम्ही दिया पेल्याचे पाय मोगान धुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया मोग करू एकामेकाचो सोम्या तुवे केलोय तसो सेवा जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो मोग करू एकामेकाचो सोम्या तुवे केलोय तसो सेवा जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो सोम्या आदार दी कृपेचो सोम्या आदार दी कृपेचो हांव बुंटवळतान उलयतां. म्हज्या पुताक मोशान जायनासतना कठीण दुखेन वळवळतालो. वकात आदल्यार मोशान समाज जावन आतरलें. हांवें कित्तान 121 दूख आशिल्ल्या जाग्यार हात दवरून भक्तीपणान मागलें आनी साक्ष दिता म्हूण बसयल्या. त्या दिसच दनपारां वयल्यान तो संपूर्ण बरो जालो. देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमे जेजू, होगलाप तुका सुमे जेजू, स्तुती तुका सुमे जेजू, आराधन तुका सुमे जेजू, जय तुका सुमे जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुवेटावन देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या आजापांची साक्ष दिवंक आशेतां. 3 गरजां खातीर हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर करपाक पिटिशन घाल्लें आनी तिनी देवान म्हाका फावो केलें. देवाचें उतर हांवें रिपीट करून मागिल्ल्या वरवीं हे तिनी उपकार म्हाका देवान फावो केल्यात. पयलें जावन म्हज्या बँकाच्या ॲपांत ट्रान्जॅक्शन ID म्हाका विसरून गेल्लें. तें कितलें उडास केल्यारय म्हाका येवना आनी म्हजें अकावंट ब्लॉक जाल्लें. देवाचें उतर रिपीट करून मागूंक आशिल्लें आनी थोड्या दिसांनी म्हाका तें पीन नंबर चेंज करूंक जालें. देवाक जावं अर्गां. दुसरें 6 वर्सां जावन हांव एका कंपनींत काम करनाशिल्लीं. म्हाका इन्क्रिमेंट जावन प्रमोशन जावन मेळूं नाशिल्लें. गेल्ल्या वर्सा हांवें एप्लाय केल्लें तरी पूण तांणी म्हाका दिवंक नाशिल्लें. ह्या वर्सा परत हांवें एप्लाय केलें. म्हज्या बॉसाचें रेकमेंडेशन खान घेवन सगळे पेपरांनी पुरा रेडी करून धाडिल्लें. तरी पूण 1.5 म्हयनो जाल्यार कांयच खबर एचआरांतल्यान कांयच खबर मेळूं नाशिल्ली. तेचे उपरांत 2 म्हयन्या उपरांत एचआरांतल्यान प्रमोशना सांगाता इन्क्रिमेंटूय मेळ्ळें. देवाक जावं अर्गां. तिसरें म्हज्या जाग्याचें एक खातें बदलावणेचें एक पेपर जावंक आशिल्लें. त्या खातीर हांव मागूं नाशिल्लीं. हांव गांवाक वचून तें एप्लाय करून तांणी म्हाका सांगलें 1.5 म्हयनो लागतलो म्हूण सांगून आनी त्या भरती 1.5 म्हयन्यांत म्हाका तें पेपर मेळ्ळें आनी कसलेच लोन्स हांवें दिनासतना म्हाका तें पेपर मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण हांव मागूं नाशिल्लीं आनी तशेंच जालें. ह्या सर उपकारांक देवाक हांव अर्गां दितां आनी ही साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक देवाचें बक्षाने मागतां. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. ग्लोरी टू युअर नेम लॉर्ड जीसस. जणकली ही बसोणी वडातां उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्यांच्या दाराची पूड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आनी लिपोवन दवरिल्ली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सुवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना.
वुशांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय वुशाचो जिबो तुजे भस्म करचे ना Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26 सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकू आनी तुजी दया करू सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं. मी कितान उलयतां हांव म्हज्या भयणीची एक टेस्टमनी दिवंक आशितां. 2 दिसां पयलीं म्हज्या भयणीक चेस्ट पेन आसलें. टेस्ट करतना डॉक्टरांनी ताका म्हळें की ताच्या लंग्सान ब्लड क्लॉट जालो जावंक पुरो देखून ताणें सिटी स्कॅन करीचें म्हणून. हें आयकल्या उपरांत हांव आनी म्हज्या घरचीं मस्त भियेल्लीं. देखून हांवें त्याच दिसा ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालून ताच्या पासून मागूंक सांगलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हें हांव आनी म्हज्या कुटुंबाचें रिपीट करत आशिल्लें हांव. आज तें ताच्या टेस्टाक पासून आयिल्लें. ताचो सिटी स्कॅन रिपोर्ट नॉर्मल आयला. येदे व्हडलें अजाप केला धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दितां. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमांनी आमचे पासून मागिल्ल्या खातीर तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेर देवाची दाराळ बेसांवां लाभूं दी म्हूण मागता. अर्गां तुका जेजू, उपलाप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव नॅन्सी, हांव दुबाय रावतां. इल्ल्या सतर हांव तुमचे कडेन तुमी सगळें आमकां मेळ्ळें, तुमी मागणें धाडिल्लें. ह्या मागण्या वरवीं आमकां सगळें बरेंपणां मेळ्ळां म्हणून हांव बतयतां. तशेंच म्हज्या पुताक काम नासतना 8 म्हयने आसले. जायते कश्टांनी तो जियेलो. तशें एक दीस काम मेळ्ळें. पूण तें काम मेळ्ळें जाल्यार ताका मस्त कश्ट दिताले. ते ताणें काम सोडलें मागीर. ताजे उपरांत तो 2 दिसां उपरांत ताका परतून दुसरें काम मेळ्ळें. तें एकदम बरें काम मेळ्ळें ताका. तो सदांच सांगतालो मम्मी म्हाका कित्याक देव दिना काम म्हणून. हांवें सांगलें ना पुता, देव जरूर दिता. खंयसरी ताणें बरेंतलें बरें राखून दवरलां देखून तुका हांव दितालो तुमचो म्हणून. तशें 2 दिसांनी ताचें काम ताका मेळ्ळें आनी आतां तो बऱ्या कामार हॉटेलांत जॉयन जाला आनी एकदम बरें काम मेळ्ळां ताका. बरी सॅलरी मेळ्ळ्या आनी तशें तो आतां काम करता. देखून हांव दुनिया देवाक अर्गां दिता. अशें ब्रदर प्रकाश ताच्या टिमा बसोवन हांव मागता तांणी आमकां दिल्लें उतार, देवाचो उतार वरवीं आमकां हें बरें काम मेळ्ळां म्हणून हांव फावो जाला म्हणून हांव पातयतां. तशेंच म्हाका दांत काडूंक गेल्ल्या टायमार डॉक्टर सांगलो तुजो दांत काडूंक मस्त कश्ट आहात सांगून. हांवें सांगलें ना जेजू कांय कश्ट नात देखून तूं काड तूं दांत म्हणून सांगलें. मागीर हांव ताणें दांत काडटा आसतना हांव साम 120 आनी साम 130 हांव मना भितर सांगून आसलीं. तो दांत म्हजो केन्ना काडला म्हणून म्हाका तो कळोना. कांयच दुकान आसतना कितें तूं दूख नासतना म्हाका म्हजो दांत काडला. जेजून धन्य जेजूक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां, वाकांतां, दिन वाजता नमस्कार करतां. आनी तशें ब्रदर प्रकाश ताच्या टिमा बसव हांव सदांच मागता तुमच्या बसत. देव तांकां भरपूर दाराळ आशिर्वादांनी बरोवन दी आनी सोडून म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जेजूस. प्रेज टू जेजूस. लव यू जेजूस. एक घडी आमचे दोळे धांपया. हान्नाच्या आदाराक पावलो देव आमचे आदाराक पावते आसा. आमचे कश्ट, आमचे अनवरां, आमची विघ्नां, आमची संवयो, आमची अडकळ्यो, निरासपण मागणें करूंक जायना. देदोसपर जालाय जावफ्रो एक तर आळसाय आमकां दसून आसा जावफ्रो. ह्या आळसायेंतल्यान सुटका जावपाची चित्र मागया. हे पवित्र आत्म्या आमचे देवने, सर्गीचे आत्म्या आमचे देवने, दैवीक आत्म्या आमचे देवने, आमचे उण्यापण पयस कर, आमची अडकळ्यो पयस कर, आमची इराळे पयस कर. हे पवित्र आत्म्या तुज्या पदव्यार आमकां भर, सोम्या तुज्या ध्यानार आमकां भर. आज कोणी पिडेस्त आसा, आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरण चिंतणी आसा, कोणाचें कार्य आसा, आज खंयचेय काम हात घालूंक चिंतला, भायर वचून चिंतला, विजाची समस्या आसा, हे सगळे सोम्या तुज्या हातांत समर्पिता. सोम्या हो ब्रेस्ताचो दीस आशिर्वादाचो जावं दी. हो ब्रेस्ताचो दीस नंदन जालो जावं दी. हो ब्रेस्ताचो दिवन वायटांतून सुटका सोडवण जोडगेचो दीस जावं दी. हो ब्रेस्ताचो दीस आशिर्वादाचो जावं दी. तुज आमच्या मुखलान वेतले सोम्या, तुज आमकां राखून व्हरतले. उज्याचो पागोर जावन आमच्या भोंवतणी आसतलो. दळबाचो सर्वेस्पर तूं जावन आसाय, जाकोबाचो देव तूं जावन आसाय, आमचे खोटे तूं जावन आसाय. सगळ्या वायटांतावन, अडकळतावन, अडचणींतावन आमकां निवारतलो देव तूं जावन आसाय. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान एनॉस केल्ल्या प्रमाणे आज दनपारां 12 वरां थावन 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंत भायर विरवणी आसतली. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू सांजे 7:30 7 मीस 7 तावन 9:15 वरां हांव आनी फादर सबेस्टिन ह्या स्वातर आसतना इन्नर हिलींग डेलिव्हरन्स मागणे आसतले. पिडेस्तां खातीर आनी गरजेवंतां खातीर विशेष मागणे. इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी, कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश.
तसेच म्हज्या मोगाचेनो 2 आणि 3 तारखेर फेब्रुवारीच्या विशेष मांडवळ सेंट डॉमिनिक चर्च अशोकनगर मँगलोर 2 दिसाचे ओपन कन्व्हेन्शन जावन आसा. सांजे 4 ते 8 वरां पर्यंत सांजेर 4 ते 8 अर्घ आवाकाणी मिसेचे बलिदान शिकोण पवित्र सक्रमाचे विशेष आराधन. भुरग्यांनो तरणाट्यांनो तुमची एग्जाम सुरू जाता आसा. येया हे दोनूय आराधना सांजेच्या वेळा म्हणून येया आणि आराधना भाग घेवन सोम्याची वर्ती सकत आणि पदवी अनुभव करूया. तरणाट्यांनो व्हडा संख्येन एकामेकांक सांगा येया दोनूय सांजेच्या आराधना आणि पवित्र आत्म्याची दैवी सकत अनुभव करूया आणि तस पवित्र आत्मा तुजो फुडार बांदून हाडटलो आणि सारकी वाट दाखयतलो. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. I'm Hazel D'Souza calling from Goa. My son, studying in 12th, was suddenly down with severe laryngitis and was advised rest for his voice. But he was very keen in attending his annual day program, which he was participating in and was playing a lead role. I called Brother Prakash and his team and mentioned my petition, and he gave the word Psalm 32, Isaiah 57:19, and Jeremiah 17:14. And within a span of a week, he completely recovered. In fact, the very next day, he got his voice back, but subsequently he got his voice back completely. I thank Brother Prakash and his team for giving the word, and I pray for their good health and wisdom from God always. Thank you and praise you, Jesus. Praise the Lord. हांव दुबयतावन उलयता आसा. म्हज्या न्हवऱ्याक फाटल्या 1-2 म्हयने हांव पोटान मातसो दूख आशिल्लें आनी चॅक करूंक येताना हाय शुगर म्हूण सांगलें आनी डॉक्टरान ताका अल्ट्रासावंड चॅक करूंक सांगलें. ते देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक म्हज्या मागण्याचे रिक्वेस्ट धाडिल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांवें आनी म्हज्या न्हवऱ्यान रिपीट करून हाडलां. आतां म्हजो न्हवऱ्याचो रिपोर्ट आयला. आतां सगळें नॉर्मल आसा. शुगरूय उणें जाला. त्या देखून थंयचे वखद आमकां दिवना डॉक्टरांनी. त्या देखून देवाक हार्गां भेटयता आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाकी देवाचे विस्नार आशिर्वादा मेळों दी म्हणून मागता. थँक्यू जीजस, थँक्यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. Praise God, I'm from Udupi. I want to give a testimony. I had urinary tract infection and it was so severe. We immediately rushed to the hospital. At that time, I repeated the words of God and all of a sudden the infection came down and I was healed. Thank you, Lord Jesus, for this great miracle. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हाजी 2 टेस्टिमनी दिवंक आशेता. पयली टेस्टिमनी जावन आसा म्हाज्या नाती इज्रायलाची. ते शिकूंक इल्ले पाटी आसलेले शिकताले पण बूक ताका हातान धरूंक नासलेले आनी वाचूंक आयकनासलेले. आनी ब्रदर प्रकाशाक टेस्टिमनी धाडली, पाटेशन धाडले. ब्रदर प्रकाशान म्हाका देवाचे उतर दिले. हांव आनी ते सदांच रिपीट करतले आनी ते एग्जामान पास जाले. दुसरी म्हजी टेस्टिमनी जावन आसा म्हज्या जावयाची. ताणें म्हाका सांगलेलें मम्मी म्हाज्या पासून माग म्हजो पाग वाडूंक. हांव सदांच मागतली आनी पॅटिशन ब्रदर प्रकाशा पॅटिशन बरोवन घातलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका देवाचे उतर दिले. हांव सदांच रिपीट करीत आसलेली आनी ताजी सॅलरी वाडली. आनी हांव धन्य देवाक म्हज्या काळजांतल्यान अर्गांव दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ते टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. देवाचे उतर दिवन आमकां आमचो भावार्थ वाडयल्या पासून आनी देवाच्या उतरा वरवीं मागूंक आमकां शिकयल्या पासून ब्रदर प्रकाशान त्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो धारला आशिर्वाद तेंचे वयर मागता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस.